उसगाव 30 परिसरात चोरी आणि घरफोड्या वाढल्यानं व्यापारी आणि स्थानिक नागरिक मोठ्या चिंतेत असून गेल्या काही काळात 15 ते 20 घटनांची नोंद झाली आहे. दुकाने, घर तसंच मंदिरातही चोरी झाल्याचं समोर आल्यानं वातावरण तणावपूर्ण झाले आहे. नागरिकांनी पोलीस प्रशासन आणि सरकारला गस्त वाढवण्याचे तसंच परिसरातील सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यांची नियमित तपासणी करण्याचं आवाहन केलंय. यासोबतच ग्रामस्थांनी आमदार विश्वजित राणे यांना या गंभीर प्रश्नाकडे पुरेसे लक्ष का देत नाही असा थेट सवाल उपस्थित करत हा मुद्दा तातडीनं हाताळण्याची मागणी केली. आम्ही हांगा बाजारान आमची हांगा घरां आसा आणि आम्ही आमच्या कुटुंबा वांगडा हांगा सगळी रावता. पण जेन्ना अशे प्रकार आमच्या हांगा हे एरियेन जाता तेन्ना आमकां हांगा असुरक्षितता फील जाता. म्हणून आमकां पुलिसांक आमी आमचो अशें कांयच वायट म्हणपाचो हेतू ना. पुलिसांकडे आमी मागता की तेंच्यांनी आपले काम बरे भशेन करचें आणि आमकां हांगा बरे फील सेफ करून दिवचें. आता सध्या ह्यो रातच्यो ज्यो चोरयो इतल्यो हांगासर वाडलेल्यो आसा ते सामको गंभीर विशय हांगासर आसा. जवळ जवळ 40 ते 45 दिसांनी हांगासर 15 ते 16 चोरयो रिपोर्ट जाल्ल्यो आसा. बारीक मोठ्यो सगळ्यो धरून देवळां फोडलेलीं आसा, कोणाचे शॉपार चोरयो जाल्ल्यो आसा, कोणाचे बॅनर लायता ते, बाकीचे कोणाचे फ्रुट्साची शॉपां आसा तेंची सगळी फळां भाज्यो तेंच्यो चोरयो जाता. सो जवळ जवळ आता म्हाका दिसता डेली जावपाक लागलेल्यो आसा आनी हो विशय इतलो सिरियस आसा की आता बारीक मोठ्यो जाता. सो एक व्हडली जेन्ना चोरी जातली आनी कितें जातली तेन्ना जागे जावपाचे प्रश्न हो येना. ते जावच्या पयलीं हांगासर पुलीस प्रशासन आनी जे गव्हर्नमेंट आसा तेंच्यांनी जागे जावपाची गरज आसा, कित्याक खूबच हो विशय सिरियस आसा. सो हांव मागता आमचे पुलीस प्रशासन गव्हर्नमेंटा कडेन की हांगासर तेंच्यांनी पेट्रोलिंग वाडोवचें, हांगा सीसीटीव्ही चेक करची सोदता. फाटल्या दिसांनी पुलिसांनी मोहीम करून त्यांची कार्डां केल्ली, रातचे चेकिंग करताले. पूण आयज तशें कांयच जायना आनी ते लोकांचो रातचो भंय गेला कसलो. आनी हांगा भायले लोक चड आसल्या कारणान कोणाचें कितें करता आनी कोण कितें करता कांय कळना. तेका लागून तेंच्यांनी आयज पुलिसांनी परत पेट्रोलिंग सुरू करचें आनी रातचे कोण 12 उपरांत कोण MRF शिफ्ट 12 सुट्टा, 12:30 म्हणल्यार सगळे लोक घरा पावता. तेज्या उपरांत कसली शिफ्ट नासता. कोण येयले रातचे कोणी भोंवता तेंचेर नजर दवरची, जेणे करून जे रातचे कितें घडटा तेजेर मातसो आळो बसतलो. म्हणून मातशें पेट्रोलिंग चालू करतले मातसो आळो बसतले. सगळे घरांचे करप हे शक्य ना. म्हणून एक बाजार जो आसा आनी एक वाटेर जे कोण भोंवता तेंचेर मातशें लक्ष दवरीत जाल्यार मातसो तरी कंट्रोल असो दिसता. जाय. दुसरी गोष्ट कशी आसा, तांकां पुलिसांक आमी विचारले, ते म्हणटा आमचे कडेन स्टाफ कमी आसा, आमकां धारबांदोडा टू उसगांव गांजे एरिया खूब दिलेली आसा. तर म्हाजें म्हणणें अशें आसा की तुमकां जर एरिया जर वाडयल्ली आसा तुमी स्टाफ वाडया, पेट्रोलिंग स्टाफ वाडया. दुसरी गोष्ट अशी आसा की हांव आमच्या एक MLAक सांगूंक सोदता की एक बरे सीसीटीव्ही कॅमेरे आमकां तिस्कार खूब गरजेचे आसा. एक म्हणजे आमचो सेंटर पॉयंट तिस्कार, थंय एक बरो सीसीटीव्ही कॅमेरो बसयलो न्ही का त्यो तिनूय रस्त्यांचेर जे कितें कोण वयता येता ते बरें पडटले पुलिसांक पळोवपाक. दुसरी गोष्ट सेकंड मार्केटान एक आनी थर्ड म्हणजे एक युनियन बँक व्हडलो लायटीचो खांबो आसा पळय थंय एक ह्या 2-3 जे मेन स्पॉट आसा ह्या स्पॉटांचेर न्हू बरे सीसीटीव्ही कॅमेरे बसोवपाचे. तशेंच ज्या ज्या जाग्यार खंय एक बाबा जंक्शन आसा त्या जंक्शनाचेर समज सीसीटीव्ही कॅमेरे हे जायच जाल्यार ह्या गोष्टीचेर तेंच्यांनी लक्ष घालून तो प्रोसेस फुडें व्हरचो. आनी दुसरी गोष्ट म्हणजे हांव आमच्या MLAक सांगूंक सोदता की जे कितें पळय हे उसगांवान घडटा तेचेर मातसो लक्ष दियात आनी जर तर स्टाफ पुलीस स्टाफ जर खूब कमी आसा जाल्यार तो मातसो वाडोवपा खातीर प्रयत्न करात. आनी बाकीचे की चोरी जी आसा ती दिसान दीस वाडत आसा. जशें अनंत वेरेकारान सांगलें की जरे 15-16 चोरयो जाल्यो ह्यो 1.5 म्हयन्यात. आनी हे बारीक धंदेकारांक सुद्दां टार्गेट करता. बारीक धंदेकार आसा तेंच्यांनी तेंचे आपले धंदो जो चलयता तेंच्या शॉपांचेर चोरयो चलता. सो तेंचे धंदो जो चलता तो हेजेरूच चलता. जो काम ते करता तेजेरूच तेंचे आसता. तेच जर तांकां लूट मारून गेले जाल्यार फुडें कशें चलतलें हेजेर प्रशासनान खंय तरी लक्ष दवरचें. कारण हे फुडें सगळे जे घडटले ते हेज्यान गंभीर घडपाक शकता. कारण आतां बायणां पळयला तुमी की दिसा उजेडी रातचे 2 सुमार तेंच्यांनी चोरयो केल्ल्यो आसा. लोकांक घरान आसतना मारलेले आसा. अशें प्रकरण फुडें घडचें न्हू हेज्या लागून आमी सगळे हांगा जमले आनी प्रशासनान हेजेर लक्ष दवरचें. तसोच आमचो जो MLA आसा तेंचे कडेन हांव मागता की तेंच्यांनी हेजेर लक्ष दवरचें आनी पुलिसांक जर स्टाफ कमी आसा जाल्यार तो स्टाफ तेंच्यांनी वाडोवन दिवचो आनी सगळ्यांचेर लक्ष दवरचें.